मोगा इश्टानो, आब्राम आपल्या भावार्थाचे परीक्षेंत सुरवातेक उणो पडलो, तरी ती ताच्या ओत्मीक जिविताची सुरवात जावन आसली. आनी ह्या परीक्षेंत जें बरें शिकप ताका फावो जालें, त्या वरवीं तर ताज्या उपरांत आयिल्ल्या सगळ्या भावार्थाचो तो मुखेली जावंक पावलो. उत्पत्तीच्या 15व्या आविसराचें शिकप करता आसतना आमकां जायत्या गजालींचें शिकप करूंक जाय. आनी ह्या आविसरांत आमी पवित्र पुस्तकांतल्या म्हत्वाच्या गजालींचें शिकप करतले. आतां आमी उत्पत्तीचो 15वा आविसर आनी पयली वळ वाचुया. ह्यो गजाली जाल्या उपरांत यहोवा देवाचें उतर दर्शनांत आब्रामा कडेन आयलें. ताणें म्हटलें, आब्रामा, भिवू नाका, हांव तुजें दाल आनी तुजें व्हड बक्षीस जावन आसा. इश्टानो, देवान आब्रामाक सपनांत भेट दिली. ही ताजी 4थी वेळ जावन आसली. देव ताचो भावार्थ वाडोवंक सोदतालो आनी ओत्मीक जिवितांत फुडें व्हरतालो. आनी ह्या वेळार आब्रामान भावार्थान एक व्हड पावल मारलें आनी ताणें लोटाक ताच्या संकश्टांतल्यान सोडयलो. आनी सोदोमाच्या पाश्यान ताका दिल्ली लुटूय ताणें नाकारली. देवान खऱ्यानूच ह्या ताच्या कामाची भेट घेतली. पयलीं ज्यो चुको आब्रामा कडल्यान जाल्यो त्यो ह्या कामावेल्यान धांपून गेल्यो. अशें हें आब्रामाचें भावार्थाचें पावल आसलें. देवान ताका म्हटलें, आब्रामा, भिवू नाका, हांव तुजी दाल आसा. इश्टानो, ह्या झुजाक लागून आब्रामात आपल्या पासत दुस्मान करून घेतले. आनी जरी ताणें तांकां हारयलें तरी परत केन्ना तांचो हल्लो आब्रामाचेर जायत हें नाकारूंक जायना आसलें. आनी आब्रामाच्या मनांत भिरांतूय आयली आसूं येत. आनी असले दशेचेर आसतना देव ताका धीर दिता. इश्टानो, होच देव आमची भिरांत पयस करूंक तयार आसा. जर आमची भिरांत आमी ताज्या पांयाशी घालून भावार्थान ताजेशी आयले तर तो खऱ्यानूच आमकां आमच्या सगले भिरांते पासून सोडयतलो. ताणें आब्रामाक आनीक म्हटलें, हांव तुजें व्हड आदार जावन आसा. मोगा इश्टानो, आब्रामाक मेळटाली ती लूट ताणें देवा पासत नाकारली आनी त्या वरवीं यहोवा देव ताका मेळूंक शकलो. ही गजाल चड सोबीत आनी अजापाची जावन आसा. ताका सोदतल्याक तो ताजें बक्षीस दिल्या शिवाय रावना. ताणें आब्रामाक खूद आपणाकूच दिवंक केलो आनी होच तर देवाचो खरो आशिर्वाद जावन आसलो. आनी ताजे पासून ताका सगलें फावो जालें आनी तें ताजें मोहिमे पासत जावन आसा. आनी देवान आब्रामाक दिल्ल्या बासावणेंत सगळें मेळूंक शकलें. आनी तोच देव आमच्यो सगळ्यो गरजो भागोवंक शकता. मोगा इश्टानो, देवान त्यो बासावण्यो आब्रामा पासत दिवंक ना, तर आयज त्यो बासावण्यो तुज्या आनी म्हज्या पासत जावन आसा. आब्रामान आपली गरज खालतिकायेन देवा कडेन घातली, तशी आमच्यांनी आमची गरज खालतिकायेन देवा कडेन घालूंक जाता. पूण हें आमी मतींत दवरूंक जाय, जशी आमची एकूच गरज ना की जी क्रिस्ता शिवाय पूर्ण जातली. उत्पत्तीचो 15वा आविसर 2 आनी 3 वळींनी बरयल्लें आसा. आनी आब्रामान म्हटलें, हे दोनया देवा, तूं म्हाका कितें दितलो? हांव तर भुरगीं नासतना वेतां आनी म्हज्या घराचो दोनी जो जावचो आसा तो एलियाजार जावन आसा. आनीक आब्रामान म्हटलें, पळय, तुवें म्हाका भुरगो दिवंक ना, तर म्हज्या घरांत जल्मल्लो एक म्हजो वारस आसा. दुसऱ्या उतरांनी आब्राम देवाक सांगता की म्हाका ग्रेसकाय नाका, तुवें म्हाका राष्ट्रांचो बाप जावचे पासत आनी म्हजी संसद समुद्रांतल्या रेवे इतली जातली असली भासावणी दिल्ली आसा. पूण म्हाका तर एकूय पूत ना. आनी त्या काळार भुरगीं नासतना आब्राम मेलो जाल्यार ताजी ग्रेसकाय ताज्या कारभाऱ्याक म्हणजे एलियाजार हाजे कडेन वेतिल्ली आसली. देवान आब्रामाच्या दुबावाक जबाब दिलो. 15व्या आविसरांत आनी 4थ्या वळीन आमकां वाचूंक मेळटा. आनी पळयात, देवाची भासावणी ताजेशी आयली आनी ताणें म्हटलें, हो मनीस तुज्या ग्रेसकायेचो वारीस जावचो ना, तर जो तुगेर जल्माक येतलो तोच तुजो वारीस जातलो. आब्रामाच्या प्रस्नाक देवान सारको जबाब दिलो. एलियाजार ताचो वारीस जावचो ना, तर ताचो पूत ताचो वारीस जातलो. हें देवान ताका सांगलें. आनी उपरांत देवान ताका आपल्या हातान धरून उजवाडान हाडलो. 5वे वळीन बरयल्लें आसा, ताणें ताका
भायर हाडून सांगलें, आतां तूं मळबा कडेन पळय आनी तुजे कडेन नोकेत्रां मेजूंक जाता तर ती मेज. आनी ताणें ताका म्हटलें, अशीं तुजीं भुरगीं जातलीं. मोगा इश्टानो, आब्रामाचीं भुरगीं सोमदिराच्या देगेर आसलेल्या रेवी इतलीं आनी मळबार आसलेल्या नोकेत्रां इतलीं जातलीं अशें देवान आब्रामाक सांगलें. जशें हांवें फाटल्या कार्यावळींत सांगलेलें तशें, म्हणजे आब्रामा पासून 2 तरेची उत्पत्ती जावची आसली. एक ताच्या वंशाची इस्रायल लोक आनी दुसरी ताच्या भावार्थाक मानपी लोक, म्हणजे क्रिस्ताक मानून घेणारे लोक, म्हणजेच क्रिस्ती लोक. इश्टानो, पावलूक गालेस्कारांक चीड 3 विसर आनी 29 वळीन सांगलेलें आसा, आनी जर तुमी क्रिस्ताची तर आब्रामाची संसद, तुमी ताची भासावणे प्रमाणे दायची. इश्टानो, क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरल्या कारणाक लागून तुका आनी म्हाका हो व्हड अधिकार फावो जाल्लो आसा. देवान जी भासावणी आब्रामाक दिल्ली ताच्या संसदे संबंदी तातूंत तुजो आनी म्हजो आस्पाव आसा. उत्पत्तीचो 15 विसर आनी 6 वळ आमकां सांगता, आनी ताणें यहोवाचेर भावार्थ दवरलो आनी तो भावार्थ ताणें ताचे नितिवंतपण अशें दवरलें. मोगा इश्टानो, पवित्र पुस्तकांतल्या 1-2 म्हत्वाच्या भासावणे पैकी ही एक भासावणी जावन आसा. देवान आब्रामाक जें कितें सांगलें ताचेर ताणें विश्वास दवरलो. ह्या संबंदी पावलो कितें सांगता हें आमी पळोवया. रोमकारांक चीड 4 विसर 1 ते 5 ह्या वळींनी रोगता मासा प्रमाणे आमचो पुर्वज जाल्ल्या आब्रामाक कितें मेळ्ळें म्हणुया. जर आपणे केल्ल्या कोरण्या उद्देशी आब्राम नितिवंत जालो तर ताणें बडाय दाखोवं येता, पूण देवा मुखार न्हय. तर पवित्र पुस्तक कितें सांगता, आब्रामान देवाक स्वत मानलो आनी तें ताचें नितिवण कशें लेखूंक आयलें. काम करतल्याक ताचो मुशारो फुकट देणें कशें लेखिनात, तो ताका देव कसो लेखता. काम करचें सुवातेर पातकाक भागिवंत करतल्याचेर भावार्थ धरात, ताका हो ताचो भावार्थ नितिवंतपण कसो लेखूं येता. इश्टानो, आब्रामाक जें फावो जालें तें ताच्या कामा वेल्यान न्हय तर ताच्या भावार्थाक लागून फावो जालें. आनी जो काम करता ताजी मजुरी कुरपा अशी मोजिनात तर रीण अशी मोजतात. इश्टानो, जर तुमी तुमचें थारण करूंक शकना तर देव ताका रीण अशें समजता. पूण देव कुरपे शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच वाटेन थारण दिवंक शकना. ताजी थारणाची आनी कसलीच पद्दत ना. जर तुमचें थारण जालां तर तें देवाचेर भावार्थ धरला म्हूण जालां. क्रिस्ताक तुमचो सोडवणदार समजल्यात आनी देवान तुमच्या पासत थारणाची येवजण केली ह्या पासत तुमकां थारण फावो जालां म्हूण समजात. आब्रामान फकत देवाचेर भावार्थ दवरलो. देवान जें कितें सांगलां तें ताणें मानून घेतलें आनी ताणें देवाचेर भावार्थ दवरलो. इश्टानो, तुमचें थारण हेच तरेन जाता. देवान तुमच्या पासत कितें तरी केलां आनी क्रिस्त तुमच्या पासत मेला आनी परत जिवंत जालो. हाजेर जर तुमी भावार्थ धरशात तर तुमचें थारण जातलें. क्रिस्ताक तुमी मानून घेतल्यार देव तुमकां नितिवण म्हूण थारायतलो. इश्टानो, गालेस्कारांक चीड 3 विसर 6 ते 9 ह्या वळींनी हेंच व्हड सत सांगलेलें आसा. तुमच्यान तें वाचून पळोवंक जाता. आब्रामान देवाचेर भावार्थ दवरलो आनी उपरांत जी भावार्थान मानून घेतात तीं आब्रामा भाशेन आशिर्वादीत जातात. आब्रामा कडेन जो भावार्थ आसलो ताका लागून तो देवाचेर भावार्थ दवरून रावलो. पूण तो भावार्थान रावलो म्हूण ताचें थारण जावंक ना, तर ताणें देवाचेर भावार्थ दवरलो म्हूण ताचें थारण जालें. ही एक म्हत्वाची गजाल जावन आसा. आतां आमी उत्पत्तीचो 15 विसर 7 आनी 8 ह्यो वळी वाचुया. आनी ताणें ताका म्हटलें, जाणें हो देश तुका दिवूंक हाडला तोच हांव यहोवा देव जावन आसा. उपरांत ताणें म्हटलें, हे दुनिया देवा, म्हाका हें मेळटलें हें हांव कित्या वयल्यान स्वत मानूं. इश्टानो, पयल्या वेळार आब्रामान आपलो दुबाव देवा कडेन विचारलो आनी आतां दुसरे फावट तो आपलो प्रस्न देवाच्या मुखार दवरता. म्हाका दिसता तुवें आनी हांवें हें करूंक जाय. आमचें क्रिस्ती जिवीत सारकें आसूंक जाय. आयज जायते जाण आपूण भावार्थी आसात म्हूण दाखलो करतात, पूण तांचे कडेन क्रिस्ताची शिकवण अजिबात आसना.
आब्रामान जो देवाक प्रश्न केलो तो कसो करूंक जाय हें समजोवन केलो. आनी आयज आमी जायत्या जाणांक पळयता की ते भावार्थी म्हणटात आनी देवान आमकां दर्शन दिवून देव आमचे कडेन उलयला अशें ते म्हणटात. पूण खरें अशें कांयच आसना आनी शेकी तांच्या जिवितांत कांयच घडोवन येना आनी ते निराशी जावंक पावतात आनी भावार्थी जिविता पासून फाटीं वचूंक पावतात. देव आब्रामाच्या प्रस्नाक जबाब दिता तो आमी उत्पत्तीच्या 15व्या आविसरांत 9 आनी 10 वळींनी वाचूया. तेन्ना ताणें ताका सांगलें, 3 वर्सांचो पाडकुलो, 3 वर्सांची शेळी, 3 वर्सांचो मेंढरो, होले आनी पारव्याची पिलां हीं म्हज्या पासत घे. आनी ताणें हीं घेतलीं आनी तीं मोदेकांत चिरून जण एक अर्दो भाग दुसऱ्या अर्द्या भागा मुखार दवरलो. पूण सुकणीं ताणें चिरूंक ना. आब्रामाक बेट तयार करूंक सांगली आनी आतां ह्या वाचला त्या वळी प्रमाणें ताणें केलें. त्या काळार जेन्ना लोक करार करताले तेन्ना ते अशे तरेन करार करी. जर कोणें कोणा कडल्यान मेंढरां विकतीं घेवचें थारायलें तर ते अशे तरेन कुळीत करी. आनी देवान त्या काळार कायद्या प्रमाणें आब्रामाशी करार केलो. जेरेमियाच्या पुस्तकान ह्या करारा संबंदी आमकां वाचूंक मेळटा. ही पद्दत त्याच देशांतली आसली अशी न्हय तर त्या काळार सगळ्या लोकांची पद्दत आसली. जेरेमियाच्या 34व्या आविसरांत आनी 18वे वळींत आमी वाचता, आनी ज्या मनशांनी म्हजो करार मानूंक ना, जाणें पाडकुल्याचे कापून 2 कुडके करूंक ना, ताजे मदल्यान चलत वचून जो करार म्हज्या मुखार केला ताजी उतरां पाळूंक ना, बेट घेवन ताजे मदल्यान 2 कुडके करप ही त्या काळांतली चाल जावन आसली. देवान ज्यो सुचोवण्यो आब्रामाक दिल्ल्यो त्या वरवीं ताणें केलें. आतां आमी उत्पत्तीच्या 15व्या आविसरांतली 11वी वळ वाचूया. आनी मांस खावपी सुकणीं मोड्याचेर देंवलीं तेन्ना आब्रामान तांकां धांवडायलें. हें एक सादें चित्र आमच्या दोळ्या मुखार आसा. आपली बेट भेटयल्या उपरांत आब्राम देवाच्या येण्याची वाट पळयली आनी मांस खावपी जनावरांक आनी सुकण्यांक ताणें धांवडायलीं. तुमी अशें म्हणटले की देवान ताची बेट मानून घेवंक ना, पूण तशें नासलें आनी आब्रामान ह्या वेळार भावार्थान वाट पळयली. 15व्या आविसराच्या 12वे वळीन सांगलेलें आसा, आनी सुर्या खाला वेता आसतना आब्रामाक सुस्त झेम लागली आनी व्हड काळखाची भिरांत ताजेर आयली. इश्टानो, आब्राम तर सुस्त न्हिदलेलो आसलो. जेन्ना ताका देवा बरोबर करार करूंक जाय आसलो तेन्ना ताका झेम लागली. यहोवा देव त्या बेटे मदल्यान वयचो आसलो, कारण ताणें आब्रामाक भासावणी दिल्ली आसली आनी त्या कराराच्या पद्दती वरवीं आब्रामान त्या बेटेच्या मदल्यान वचूंक जाय आसलो. पूण ताका लागलेल्या सुस्त न्हिदे वरवीं तो तशें करचो नासलो, कारण हो सादोच करार जातलो आसलो. देवान 2000 वर्सां पयलीं आपल्या पुता विशीं जें घडोवन हाडलें तें अशेंच जावन आसलें. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपलो एकलोच पूत दिलो आनी त्या पुतान संवसारांत येवन संवसाराच्या पातकां पासत, तुज्या आनी म्हज्या पातकां पासत मरण सोंसलें. ह्याच पासत की जो कोण ताजेर विस्वास ठेवता तांचो नाश जायना जावचो, तर तांकां सासणाचें जिवीत मेळचें. जुवांचो 3रो आविसर आनी 16वे वळीन हें बरयल्लें आसा. मोगाळ भाव भयणानो, जेन्ना हो करार 2000 वर्सां पयलीं केल्लो तेन्ना हांव थंय नासलो, पूण देव जो बाप आनी देव जो पूत हे थंय आसले आनी पुतान खुर्साचेर आपलो जीव दिलो आनी तो म्हज्या पातकां पासत मेलो. हांव तर पातकान बुडोवन गेल्लो. पातकान हांव न्हिदो नासलो. हांवें ताका कसलेंच उतर दिवंक ना आनी तुमी अशें करूंक शकले नात. आब्रामान देवाक कांयच करूंक सांगलें ना. देवान आब्रामाक म्हणूंक जातालें, तुवें जर सदांच रातीचे मागणें करची भास म्हाका दिल्ली तर हांव ही गजाल तुज्या पासत करतां. आनी समज आब्रामान एक रात मागणें करून विसरलो तर देवाचो करार मोडटलो आसलो. म्हणून आपलो करार पूर्ण करच्या पासत देवाक आब्रामाची गरज नासली. देव आपलें काम पूर्ण करतलो आसलो. ताणें सांगलेलें आसा त्या प्रमाणें तो करतलो आसलो आनी तो
आमकां एकूच करूंक सांगता, तें म्हणजे तो जें म्हणटा ताका आमीन म्हणप, म्हणजेच ताचेर विस्वास दवरप. देवाचेर आनी ताणें जें कितें केलां ताचेर विस्वास दवरूंक जाय. मोगाळ आयकुप्यानो, ताचेर भावार्थ दवरप म्हणजे तारण जोडून घेवप. इश्टानो, त्या दोशी केल्ले भेटे मदल्यान देव वचपाचो आसलो. ताणें हो करार केल्लो आनी आमचें काम म्हणजे ताचेर भावार्थ दवरपाचें काम. आतां आमी उत्पत्तीच्या 15व्या आवेसुरांतली 13वी ओळ वाचुया. उपरांत ताणें आब्रामाक म्हटलें, खऱ्यानीच तूं जाणा जाव की तुजी संसद जो देश तांचो न्हय, तातूंत वाटसरू जावन थंयच्यान लोकांची ते चाकरी करतले आनी ते 400 वर्सां हांकां पिडापीड दितले. इश्टानो, पवित्र शास्त्र सांगता, इब्रू लोकांक 3 वेळा देशांतल्यान भायर घालतले आनी तातूंतले ही पयली वेळ जावन आसा. आनी दुसरे फावट बाबिलोनान बोनकुनेच्या वेळार आनी जेरुजालेमाचो नाश इसवी सन 70त केलो तेन्ना. अशे 3 वेळा जुदेवांक देशाच्या भायर घातले आनी आजुनूय ते सगळे आपल्या देशांत रावूंक नात आनी देवाच्या उतरांत सांगलेल्या प्रमाणे ते आपल्या देशांत एकठांय जातले. उपरांत देवान आब्रामाक ताच्या जोडटे संबंदी सांगलें. उत्पत्तीच्या 15व्या आवेसरांत 14 आनी 15 ह्या वळीन आमी वाचता, आनी त्या राष्ट्रांची चाकरी ते करतले, ताची नीत हांव करतलों आनी त्या उपरांत ते व्हड ग्रेसकाय घेवन थंयच्यान येतले. तूं तर शांतेन तुज्या वडिलांशी वेतलो, तुका म्हातारो जातोच पुरतले. आब्रामाची संसद इस्रायल लोक इजिप्तांतल्यान जायती ग्रेसकाय घेवन परतले, पूण तें पळोवंक आब्राम उरूंक नासलो. 16वे वळीन आमी वाचतात, आनी तुज्या 4थे पिळगेचे लोक ह्या सुवातेर परत येतले, कारण अमोरांचें पातक आजुनूय पूर्ण जावंक ना. मोगा इश्टानो, दुसऱ्या शब्दांनी सांगपाचें जाल्यार दोनी देव आब्रामाक म्हणूंक लागलो, हांव अमोऱ्यांचोय मोग करतां, म्हणून तुका ह्या देशांत दवरूंक शकना. म्हजेशी येवच्या पसत हांव तुका वगत दितां. आनी देवान अमोऱ्यांक 400 वर्सांचो वगत दिल्लो. पूण त्या देशांतली एकूय अस्तरी राहाब कोलवत देवाशी आयली. ताणें ताचेर भावार्थ दवरलो. यहोवा देव तुमकां फकत भावार्थ दवरूंक सांगता. ताणें अमोऱ्यांक खूब बोवाळ दिलें. आतां आमी उत्पत्तीच्या 15व्या आवेसरांतली 17वी ओळ वाचुया. आनी अशें जालें, सुर्या पडलो आनी काळोख जालो, बोट्टी दुंगळपाक लागली, जळटाली दिवटी त्या कुडक्यांतल्यान गेली. इश्टानो, ह्या सुवातेर 2 वस्तू दिसतात, बोट्टी आनी दिवटी, आनी ह्यो दोनूय वस्तू क्रिस्ताचें चिन्ह जावन आसा. दोंगरतली बोट्टी न्हीद हाजें चिन्ह जावन आसा, तर दिवटी क्रिस्त संवसाराचो उजवाड हाजें चिन्ह जावन आसा. इश्टानो, ह्या संवसाराच्या निमाण्या 4 वळींनी वो देवाचो करार देवान पूर्ण केल्लो आसा, आनी ताणें आब्रामा पासत देशांच्यो शिमो घालून दिल्ल्यो आसात. ह्या संबंदी आब्रामान कितें करचें थारायलें? कांयच ना. ताणें देवाचेर भावार्थ दवरलो. जर तुमी देवाचेर विस्वास दवरलो तर देव तुमचें थारण करूंक शकता. मोगा इश्टानो, आब्रामान कांयच करूंक ना, पूण देवाचेर भावार्थ दवरलो आनी देवान ताका सगळें फावो केलें. देवाचें उतर सांगता, पयलीं देवाचें राज सोद आनी ताची नीत, उपरांत हेर सगळें तुका फावो जातलें. आनी आब्रामान हेंच केलें. ना तर ताका इतली व्हड देवाची बेसांवां मेळूंक शकची नासलीं. देवाचो मोग ताच्या थंय भरपूर आसलो, कारण देवाचें उतर ताणें मानून घेतलें. आयज मोगा इश्टानो, तूं देवाचें उतर कितलें आयकता हाजेर तूं चिंतून पळय. मोगा इश्टा, देव मनीस न्हय, तो जावन आसा तुजो आनी म्हजो रोजनार, तुजो आनी म्हजो सोडवणदार, तुजो आनी म्हजो देव, जो आसलो, आसा आनी आसतलो, जो काल, आयज आनी सदांकाल तोच देव, जो पयलो आनी निमाणो तोच जावन आसा. असल्या देवाची आमी स्तुती करूंक जाय. असल्या देवाक आमी भोजूंक जाय. तो सगळें करूंक शकता. आब्रामाचो तो देव जावंक पावलो, तुजो आनी म्हजो तो देव जावंक शकता. जर आमचें जिवीत ताज्या हातांत आमी सोंपयलें तर तो आमकां केन्नाच सांडचो ना, निमून सोडचो ना. मोगा भाव भयणानो, देवान तुजेर कितली व्हड काकूट केल्या
हें नियाळून तूं पळय. तूं आसलो कितें आनी देवान तुका केलां कितें. तुज्या पयलींच्या जिविताचो तूं उगडास कर. देवान आयज तुका कितले देण्यांनी भरला हाजें नियाळ करून पळय. इश्टानो, आब्रामान आपलें जिवीत देवाचे स्वाधीन केलें आनी देवान आपले खुशे प्रमाणे ताजी बेसांवां ताका फावो केलीं. उत्पत्तीचो 15वा आविसर 18 ते 21 वळींनी आमकां देवाचें उतर सांगता. त्या दिसांनी देवान आब्रामाशी करार केलो. ताणें म्हटलें, इजिप्ताचे दर्या सावन व्हडलो दर्या म्हणजे फरात दर्या पर्यंत केनी, कनिज्जी आनी कदमोनी आनी हित्ती, परिज्जी, रेफाईम, अमोरी, कनानी, गिरगाशी, यबुशी हांचो देश हांव तुज्या संसदेक दितलो. मोगाळ भाव भयणानो, इतलो व्हड आशिर्वाद देवान ताका दिलो. ही देवाची बासावणी देवान पूर्ण केली. तर आयज तुज्या जिवितांत देव व्हड बासावणी दिवंक पळयता. ती तूं घेवंक सोदता तर देवाचें उतर आयक, देवाचें उतर पाळ, देवाचें उतर वाचूंक लाग. तर मोगा इश्टा, ही व्हड कामां तुज्या जिवितांत पूर्ण जावंक पावतलीं.